लोकाचे शुभ वर्तमान. जेजून म्हणलें, देवाचे राज कित्या सारकें म्हणजे खंयचे वस्तूक हांवें ताची सोर करची. त्या सासवाच्या बिया सारकें. एका मनशान तें घेतलें आनी आपल्या पोरसांत रोयलें. मागीर तें वाडलें आनी ताचें व्हड झाड जालें आनी वाऱ्यावेल्या सुकण्यांनी येवन ताच्या खांद्यांनी वस्ती केली. ताणें आनी एक सांगलें, देवाचें राज कसले वस्तूक सोर करूं. तें अशें, एके बायलेन आमटें घेतलें आनी 3 मापां पिठान तें पुरलें आनी सगळेंच पीठ फुगलें. देवाचें उतर हें.